मायनिंग बंद पडिल्ले खातीर राज्याची आर्थीक स्थिती खालावल्या। मायनिंग बंद करपाक भाजपान चुकीचे आंकडे आनी एव्हिडन्स लोकां मुखार मांडल्यात। हाचो वापर करून भाजप फाटली वेंचणूक जिखल्या म्हण गोंय काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकर उलयला। 5,000 करोड स्कॅम जाला मुंबईत आणि हे त्यांनी करता असताना अशे तरेन एक प्रश्न तयार केलो की हे सगळे इल्लीगल मायनिंग। सो त्याचे उद्देश कितें आशिल्ले त्याच्या नंतर येता। जे दोन प्रमुख उद्देश आशिल्ले आणि त्या दोन्ही उद्देश ते सफल करपाक लागीं पावल्ले आसा। एक तो त्यांनी इलेक्शन 2012 जिखून सफल केले। काँग्रेसचे मध्ये अजूनही जर खंय गेल्यार लोक म्हणतात अरे 35,000चे स्कॅम जाल्ले आशिल्ले काँग्रेस टायमार। म्हणजे अजूनही लोकांचे ते तकलेंत आसा की 35,000चे स्कॅम हे आसा। 35,000 स्कॅम आशिल्ले आणि जर ते आसा आता 2011 ते धांग धरले जाल्यार जवळजवळ 9 वर्सांनी बीजेपीची सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे सगळे एजन्सी तेंचे कडेन आसात। एन्फोर्समेंट डायरेक्टर आसा, सीबीआय आसा, डायरेक्टरेट ऑफ रेव्हेन्यू इंटेलिजन्स आसा, त्याच्या नंतर त्यांची डिपार्टमेंट ऑफ इकॉनॉमिक ऑफेन्स आसा, स्टेट गव्हर्नमेंटाची वेगवेगळे एजन्सीज आसा। म्हणजे एक तर त्यांनी 35,000 चे स्कॅमाचे बद्दल परत ते उलयलेच ना। आणि 35,000 जर स्कॅम जाला तुम्ही ओपोजिशन असताना रुलिंग येतकर तुमची ते कर्तव्य आशिल्ले की 35,000च्या स्कॅमाचे तुम्ही परत उलोवपाक जाय आशिल्ले जे तुम्ही ओपोजिशन असताना उलयताले। पण त्याच्या नंतर मनोहर पर्रीकरान ब्र काडला 35,000 करोडाचे आणि जो उद्देश आशिल्लो की मायनिंग गोंयचे बंद करप आणि जो ल्हान समाज जो आसा त्यांचे जे इन्कम आशिल्ले ते इन्कम तेजे कडल्यान कुशी काडप। कारण बीजेपीचे ध्येयूच ते लोकांक लाचार करप, लोकांक गरीब दवरप आणि आरएसएसाची ती आयडियोलॉजी। जितलो मनीस गरीब उरतलो, लाचार उरतलो, तांकां आपल्याकडे आकर्षित करपाक इजी।